नमस्कार. हांव नागेश ओझरकर तुमकां सगळ्यांक बरी सांज आवडयता. लेखक एच मनोज हांणी बरयल्ल्या नविदिका ह्या पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्याक आयज आमी हांगसर जमिल्ले आसात. ह्या सुवाळ्याक जमिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक तशेंच श्री मनोज हळर्णेकर हांच्या घरच्यांक, सोयऱ्यांक, इश्टांक, बऱ्या मागप्यांक हांव सभाघरांत मना काळजांतल्यान येवकारतां. आयची प्रसन्न नवी सांज, नवो सुर्यास्त, नवोय वाटो, सवण्यांचो कळप तोय नवो, आनी वाऱ्याची ल्हार तिवूय नवी. सगळें कशें नवें नवें. ह्या संवसारांतली प्रत्येक गजाल नवीन आसा, खिणाक बदलपी आसा. नवीनताय हो ह्या संवसाराचो आत्मो. मळब युगान युग तेंच आसा, पूण ताचेर येवपी कुपां मात नवीन आसात. दर्या शतकान शतक तोच आसा, पूण ताचे वयलें दरेक ल्हार नवें आसा. रूख वर्सान वर्स तेंच आसात, पूण ताचे वयलीं पानां मात नवीन आसात. पोरणे आनी नव्याचो हो सुरेल संगम जावन आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार वर्सांतले सगळे दीस सारकेच, पूण आयचो दीस मात नवो आसा. आनी ताचें वेगळेपण म्हळ्यार आपल्या लेखणींतल्यान साकार रूप घेवपी नविदिका पुस्तकाचो लोकार्पण सुवाळो. लेखक आनी कवी मनाक भरभरून खोस दिवपी असो हो कृतार्थतायेचो दीस. ह्या सोबीत भांगराळ्या सुवाळ्याचे साक्षीदार जावपा खातीर, ह्या कार्यावळीचें व्हडपण सिद्ध करपा खातीर आयज मानेस्त हाजीर आसात. तशेंच प्रेक्षकां मदीं साहित्य मोगी, इश्ट, सोयरे, कुटुंबाचे लोक आसात. तांकां हांव परत एकदा मना काळजांतल्यान येवकार दितां. लेखक एच मनोज हांणी समाजांतल्या तरेकवार विशयांचेर बरयल्ल्या लेखांचें जें पुस्तक बिंब प्रकाशनान छापलां, त्या पुस्तकाचें आयज बिंब प्रकाशन पुस्तक लोकार्पण सुवाळो घडोवन हाडटा. श्री मनोज हळर्णेकर फाटलीं 32 वर्सां चिखलेच्या रजनामुंडी हायस्कुलांत हिंदी, कोंकणी आनी नैतीक मुल्यांचें विद्यादान करीत आसात. ताचे बरोबरूच तांणी कवी, लेखक आनी विश्लेशक म्हूण आपली एक खाशेली वळख कोंकणी साहित्याच्या मळार निर्माण केल्ली आसा. शिक्षण क्षेत्रांत तांचें व्हड अशें योगदान आमकां पळोवपाक मेळटा. तांचो मनोभाव हो कविता संग्रह, मनकळें फुलतना हो लेख संग्रह हें तांचें प्रकाशीत साहित्य. कोंकणी निरंतरी पळणारी म्हयनाळी कविता स्पर्धेंत तांच्या कवितांचो आस्पाव आसता. तशेंच बिंब मासीक आनी भांगरभूंय दिसाळ्यान सातत्यान लेखन करून आपली खेरीत अशी वळख निर्माण केल्ली आसा. आनी आयज तांच्या नविदिका ह्या लेख संग्रहाचो प्रकाशन सुवाळो. हें पुस्तक तरणाट्यांक जिणेची तत्वां याद करून दिवंक मार्गदर्शक थारतलें अशी आस्त बाळगिता. आनी तांचो लेखनाचो प्रवास बरोच पयस वचचो आनी तांकां सूख दिणो थारचो अशें देवा कडेन मागणी करता. तांकां समर्पक अश्यो हिंदींतल्यान कांय वळी. तोड़ना है हर पिंजरा मेरी उड़ान अभी बाकी है. तोड़ना है हर पिंजरा मेरी उड़ान अभी बाकी है. मंजिले जमी भर नहीं आसमान अभी बाकी है. लहरों का थमना नई समंदर की बेबसी. लहरों का थमना नई समंदर की बेबसी. बाहर खामोशी सही भीतर कई तूफान अभी बाकी है. आयच्या पुस्तक लोकार्पण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण आमकां लाभल्यात कोंकणीचे फामाद लेखक भोमानेस महाबळेश्वर सैल सर. तशेंच मानाचे सोयरे लेखक तशेंच MES महाविद्यालयाचे निवृत्त प्राध्यापक श्री महेंद्र विनायक देसाय आमच्या वांगडा आसात. बिंब प्रकाशनाचे प्रकाशक आनी मालक नामनेचे ज्येष्ठ साहित्यीक, बिंब मासिकाचे मुख्य संपादक भोमानेस दिलीप बोरकार. डॉक्टर NM जंबगी MES उच्च माध्यमिक विद्यालयाचे आदले प्राचार्य आमच्या वांगडा आसात. मागता लेखक एच मनोज हांचे लागीं तांणी मानेस्तांक माचयेर घेवन येवचें आनी बसका घेवची.
अविवेकाचो अज्ञानाचो काळोख जरी आमच्या जिणेंत आसलो तरी ज्ञानाची एक कीट एक ज्योत लेगीत आमच्या जिणेक उजवाडावंक पुरोशी आसता. त्या उपरांतचो जो प्रवास आसता तो एकाद्र्या दिवाळे सारकोच आसता. निरंतर उदरगती कडेन वाटचाल करपाचो संदेश दिवपी आसता. आमच्या परंपरेनुसार संस्कृतीनुसार दिवली पेटोवन त्या ज्योतीक तेजाक नमन करून आयच्या कार्यावळीक सुरवात करूया. मागता मानेस्तां कडेन तांणी दिवली पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण करचें. सरस्वती माता जिका विद्येची देवी मानतात, तांच्या उजवाडान आमची जीण परमळची, उजवाडाची जावं म्हूण ल्हानशेंच मागणें. देवाकडेन मागुया असोच हो उजवाड आयजूच न्हय तर सदां खातीर आमच्या सगळ्यांच्या जिणेंत खोस, उमेद, समृद्धतायेच्या रुपान निरंतर रावूं. देव बरें करूं. हाचे फुडले सुवातेर हांव मागता लेखक एच मनोज हांची धूव मानसी अतिश फडते हांचे लागीं तांणी येवकाराचें उलोवप करचें. सगळ्यांक बरी सांज आवडटा. बिंग प्रकाशनान छापून हाडिल्ल्या नवी दिकां ह्या पुस्तकाच्या प्रकाशनाक हाजीर आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक म्हजो नमस्कार आनी माये मोगाचो येवकार. माचयेर बसका घेतिल्ले मुखेल सोयरे, ज्येश्ठ आनी श्रेष्ठ भोवमानीस सर महाबळेश्वर सैल, मानाचे सोयरे भोवमानीस प्रोफेसर महेंद्र देसाय सर, बिंब प्रकाशनाचे मुखेली भोवमानीस दिलीप बोरकार सर, तशेंच नवी दिकाचे लेखक म्हणल्यार म्हजो पापा. हांव मना काळजांतल्यान सगळ्यांक येवकारतां. तेच परी नागेश ओझरकर सर, भालचंद्र नायक सर हांगा जमिल्ले कोंकणी मोगी, मुख्याध्यापक, शिक्षक तशेंच तरणाटे आनी हेर मानेस्तांक लेगीत हांव उर्बे भरीत येवकार दितां. सर जंबगी सर, म्हजी मम्मा सांगता त्या प्रमाण हांव आनी म्हजी भयण मयुरी जल्माक आयिल्ली तेन्ना सगळ्यांत चड खोशी म्हज्या पापाक जाल्ली खंय. ताणें बॉक्स भर मारण मारिल्ले आनी पुराय वाड्यार जलेबी वाटिल्ल्यो. तेन्नाची ताची ती खोस आमी पळोवंक ना, पूण जेन्ना ताचें पुस्तक येता तेन्ना तेन्ना ताच्या मुखावयली खोशी पळोवन आमीच परत एकदां जल्माक आयल्यात काय तशें असो म्हाका भास जाता. देखून हांव म्हणीन पुस्तक हे ताचें तिसरें अर्भक जावन आसा. पापाचे खोशयेंत भर घालूंक तुमी सगळे आयले खूब बरें दिसलें. मनाक खोस भोगली. ह्या सुवाळ्याची तुमी सोबा वाडयली. तुमकां सगळ्यांक परत एकदां माये मोगाचो येवकार. थँक्यू. नवेदिका पुस्तकाचे प्रकाशक भोवमानेस्त दिलीप बोरकार हे नाव सगळ्यांच्या वळखीचे. साहित्याच्या मळार व्हड वावर करून कोंकणी भाशेक तांणी उचेली अशी सुवात दिल्ली आसा. तांचे साहित्य म्हळ्यार विशाल असो दर्या.
तातूंतल्यान खंयची माणकां मोतयां वयर येत हाचो अंदाज लावप भोव कठीण. तांच्या उतरांनी असो कितें जादू आसा की एखाद्रें शब्दचित्र चितारतना तो मनीस, तो गांव, ते शार सरळ येवन दोळ्या मुखार उबें रावता. तांचें शांतम शिवम शिवम अद्वैतम भूतान हें प्रवास वर्णन वाचतना हांवूय भूतान देशांत वचून एक पासे मारून आयिल्लो. फाटलीं 25 वर्सां ते नित्य नेमान कोंकणी बिंब मासीक वाचकांक भेटयतात. तशेंच दर्जेदार दिवाळी अंक काडटात, जाची सगळे गोंयकार आनी कोंकणी मोगी उमळशिकेन वाट पळयतात. कितल्याशाच लेखकांची सपनां प्रकाशनाच्या रुपान ते पुराय करतात. भोमानेस्त दिलीप बोरकार हांकां मना काळजांतल्यान येवकार. ह्या सुवाळ्याचें प्रास्तावीक उलोवप करचें म्हूण हांव तुमचे लागीं मागतां. माचयेवेले मानेस्त आनी मुखार बशिल्ले सगळे रसीक, साहित्याचे मोगी आणि एच मोरुजाचे घरची आणि मित्रमंडळी. इश्टानो, एक पुस्तक जल्माक येवप म्हळ्यार खुबश्यो गजाली घडून येतात. पयली सुवात म्हळ्यार जो कोण तें पुस्तक बरयता ताका लेखक ही पदवी मेळटा. जो कोण तें पुस्तक वाचता ताका एक दर्जेदार वाचक म्हणून संमती मेळटा. आनी म्हजे सारको कोणी एक बरें पुस्तक उजवाडाक हाडटा ताका एक नवो जल्म मेळटा, प्रकाशक म्हणून नवें नांव मेळटा. अशे खुबशी गजाली एक पुस्तक जो कोण बरयता तो अशे नाते संबंद जोडून हाडटा. एच मनोज हो सातत्यान फाटलीं कितलींच वर्सां बिंब मासिकांतल्यान दर म्हयन्याक बरयता. ह्या आदी ताचें मनकळे फुलतना हें पुस्तक हांवें उजवाडाक हाडिल्लें. ताका लोकांनी बरो प्रतिसादूय दिलो. दुसरें पुस्तक रोखडेंच एका वर्सान आमी नवी दिका म्हणून काडलें आनी ताचें प्रकाशन जावपाक मातसो खुबसो काळाव लागलो. खुबशीं कारणां मदीं मदीं आयलीं आनी त्या कारणाक लागून एक वर्सा आदीं हो कार्यक्रम जावपाचो, हो सुवाळो जावपाचो, तो सुवाळो एक वर्स लांबलो. खरें म्हळ्यार ह्या वर्सा तागेलें तिसरें पुस्तक येवपाची गरज आशिल्ली, पूण हे पुस्तकाचें प्रकाशन अडकून उरलें. ताजो मॅटर सगळो तयार आसा. आतां हांव एच मोरुजाची पुस्तकां कित्याक प्रकाशीत करता हो एक प्रस्न आसा. हांव जेन्ना समाजा कडेन पळयतां तेन्ना म्हजी अपेक्षा एक आदर्श समाजाची आसा. आमी जगतात कित्याक, आमी कितें करतात हाचो अर्थ केन्ना केन्ना आमकां लागना. पूण कांय लोकांक आपूण कित्याक जगता, कित्याक जगूंक जाय, आपल्या जिवनाचें तत्वगिन्यान कितें आनी आपणें कशें समाजांत वावरूंक जाय हाची कांय लोकांक जाणीव आसा आनी जाणीवपूर्वक ते वावुरतात. अशांतलो एच मनोज हो एक शिक्षक पूण हांव ताजे कडेन पळयतां. एक आदर्श मुल्यां घेवन तो जगता. आनी हांव जेन्ना ताजे कडेन पळयतां ताका हांव ह्या आदी सांगलां की हांव ताजे पिरायेचो आशिल्लो तेन्ना म्हजें रूप तशेंच आशिल्लें. हांवूय नवप्रभात, आघात म्हणून बरयतालो. हांव तरुण भारतांत प्रहार म्हणून बरयतालो. जेन्ना ही शस्त्रां जेन्ना चलनात अशें दिसता तेन्ना मागीर हांवें तिसरें आनी एक शस्त्र काडलें आनी जिमलेट म्हणून बरोवपाक लागलो. जिमलेट हें अशे तरेचें एक शस्त्र जालें की निमाणे कडेन विधानसभेन पासून ताजो बोवाळ जालो आनी जिम डार्शी ह्या नांवान हांव बरयतालो. आनी विधानसभेन शशिकलेन जेन्ना संपादकाक आफोवन विचारलें की आमच्यो घरांतले पासून गजाली हाका कोण सांगता आनी तूं कशी छापता काय म्हणून, तेन्ना तांणी म्हजें नांव विधानसभेन जाहीर केलें आनी तेन्नाच्यान हांवें तें बरोवपाचें बंद केल्लें. पूण मागीर लोकांची मागणी येवन हांवें परत सुरू केल्लें. अशी तरेच्यो कांय गजाली हांव त्या काळार करतालो. आतां बोरकारी म्हणून म्हजें एक सदर पयलीं चलतालें, कोंकणींतल्यान आतां मराठींतल्यान गोमांतकान येता, तर अशे तरेन चलतालो. तर हीच जी भुमिका आसा ती हांव एच मनोजा भितर पळयतां. ताणें आपल्या दोळ्या मुखार एक आदर्श समाज दवरला. लोक कसो आसा, कितें आसा हें ताका पडून गेल्लें. पूण आपूण लोकां पासत कशी दिका दाखोवंक शकता, नवी दिका कशी दाखोवंक शकता हाचें भान दवरून तो सातत्यान बरयत आसा.
आणि जर हो जर अशी वावर करता आणि म्हाका जो अपेक्षीत आशिल्लो समाज जर घडोवपाक तो तयार आसा जाल्यार तो जे कितें करता तें छापून लोकां मुखार हाडप हें हांव म्हजें कर्तव्य समजता. आतां ह्या पुस्तकां छापून तातूंत म्हाका जोड कितली आसा आनी हांव कितले जोडटां हें तशें एक न समजुपा सारकें कोडे आणि लोकांक कळचें म्हूण हांव केन्ना केन्ना अशें फंक्शनाक मुदयो घालून येता. तर ही गजाल वेगळी. पण साहित्य आज वाचपाची खूब गरज आसा. आज देश जे दिकेन वता विचाराची दिका जी आसा ती जर पळयत जाल्यार भंय दिसता. आमी हुकुमशाही प्रणाली कडेन वचपाक लागल्यात. आमकां देश खंयचे नदरेन जाय हे कोण थारायता असो एक प्रश्न पडटा आणि शेवटी ताका जाप म्हजे कडेन आसा. देश कसो आसचो समाज कसो आसचो हे लेखक थारायता आणि लेखक जे थारायता पळय तेच दिकेन आमचो समाज वचूंक जाता. कालूच हांव रशियेंतल्यान आयलां. ते खुबश्या लेखकांक मेळ्ळो. खुबशे आदल्या लेखकाची घरांक भेट दिली. तांकां कशें विमानतळाचेर हांव देवल्या बरोबर स्वागता खातीर पुस्कीन अलेक्झांडर पुस्कीन हो रशियेंतलो सगळ्यांत व्हडलो लेखक ताचे थंय व्हडले बोर्डूच आसा विमानतळाक नांव दिल्लें आसा अलेक्झांडर पुस्किनाचें आनी थंय बरयल्लें आसा रशियेचो सगळ्यांत व्हडलो लेखक अलेक्झांडर पुस्कीन हाच्या जन्मभुंयेर तुमकां आमी येवकार दितात. प्रत्येक सुवातेचेर तोलस्टॉय फामास जावन आतोन चेकोवास जावं गोर्की मॅक्सिम गोर्की जावं अशे सगळ्या लेखकांक ते पुजा करतात आनी आमी आमची जितली भावना आमी जे कितें बांदतात पळय तांकां नांवां कोणाक दितात जांकां साहित्या कडेन कसलीच नातें ना, जांकां समाजा कडेन कसलेंच नातें ना, जाणी फक्त लोकांचो वापर मता खातीर केलो आनी आपली सत्ता सांबाळी अशे लोकांक अजरवर करपाचो प्रयत्न आसा. पूण हाणें अजरवर मनीस जायना. अजरवर कोण जाता? एच मनुष्य आनी ताचें साहित्य जाता. दिलीप बोरकर जाता, महाबळेश्वर सैल जाता आनी जे कोण आपल्या हातान पेन घेवन मुखार सरता पळय तेच अजरवर जाता. कल्पना करात आनीक 50 वर्सांनी कोणूच आसचो ना आमचे मदले. आमी जे कोण सत्ताधीश आसात तेवूय आसचे ना, ताचें नांवूय खंय आसचें ना. पूण जे एच मनोजाचें पुस्तक जेन्ना 50 वर्सांनी खंयच्याय भुरग्याच्या हातान पडटलें आनी तो विचार वाचतलो तेन्ना मनोज नवे एका मनोजाक त्या पुस्तकांतल्यान जल्म घेतलो. हें आमचें साहित्य न्ही. आणि हाकाच लागून आज देशांतूच न्हय तर संवसारभर साहित्यिकाक मान दिता. आणि साहित्यीक व्हडलो केन्ना जाता जेन्ना ताका तेदेच व्हडले वाचक वर्ग मेळटा तेन्ना. संख्येन म्हणना प्रगल्भ वाचक आमकां जाय. मनोज जें कितें बरयता तें समजुपा सारकें एक वाचक जाय. हांव जें कितें बरयता समजुपा सारकें वाचक जाय. आनी तुमचे सारके वाचक जेन्ना मोठे आसतले प्रगल्भ आसतले तेन्ना म्हाका जाणीव जाता ह्या लोकांचें आतां फकाणां हांवें करूंक फावना. हांवें तांचे खातीर आतां बरेंच बरोवपाक जाय, उच्च बरोवपाक जाय अशें हें लेखक आनी वाचकाचें नातें आसा. म्हणून हांव एक बरें साहित्य मेळ्ळें तें काडटां. आतां ह्या मुखार आनी एक प्रकाशन जावपाचें आसा तें आमचे महाबळेश्वर सैल हांचे नवे पुस्तकाची नवी कादंबरी विखाळ विळखो म्हणून तागेलें नवें पुस्तक तयार जाल्लें आसा. तर तें पुस्तक येवपाचें आसा. विनाश सॉरी तेगेलें तें पयलीं पुस्तक. अशीं खुबशीं तेगेलीं पुस्तकां आसा तेन्ना ती खंयचें वाचलें खंयचें हांवें जालें विनाश पर्व म्हणून बिंब प्रकाशनान काडलां आनी वेगळे तरेची कादंबरी ताचें प्रकाशन जावपाचें आसा. तर अशे तरेची कांय पुस्तकां समाजाक दिवपाचें काम हांव सातत्यान करतां. आज हें पुस्तक जरी 181 काय कितें तरी असलें तरी आतां मेरेन 187 मेरेनची पुस्तकां जाल्ली आसा. आनी एक पुस्तक येवपाचें आसा अनुवादाचें तें आमचे चंद्रलेखा डिसोजाचें. तर ताजें पुस्तक आतां येवपाचें आसा विश्वामित्र नांवाचें. अशीं खुबशें साहित्य येवपाचें आसा आनी म्हजो एक प्रयत्न म्हणून हांव तें करीत आसा. तर अशी पुस्तकाची लोकां बरोबर पावोवपाचें काम हांव करतां. आनी त्याच बरोबर हांव पुस्तक प्रकाशन करिना. बिंब म्हणून एक मासीक फाटलीं कांय वर्सां हांव चलयतां. खूब दर्जेदार मासीक अशे लोक मानतात. तातूंतल्यान हांव फक्त मासीकूच चलयना, तातूंतल्यान नवे नवे कवी नवे नवे लेखक हांव लोकां मुखार हाडटां आनी तातूंतल्यान जी कितें सेवा म्हजे कडेन करपाक जाय ती हांव करीत आसतां. हातूंतल्यान कितें घडटा म्हज्या सपनांतलो जो एक आदर्श समाज पळय आसा तें घडोवपाचें म्हजें पिशें जें विद्यार्थी चळवळी पासून हांवें सुरू केल्लें तें मुखार वचत रावता. ही एक गजाल जाली. दुसरी गजाल म्हणल्यार म्हाका तुमचे सारके लोक मेळटात. 2 वर्सां फाटीं जेन्ना मनकळे फुलतना पुस्तकाचें प्रकाशन केल्लें
तातूंतले खुबशे लोक म्हाका हांगा दिश्टी पडटात, पूण मदीं 2 वर्सां म्हाका ते खंय दिश्टी पडूंक नाशिल्ले, कित्याक ते म्हाका परत मेळचे म्हणून म्हाका दिसता मनोजचें पुस्तक हांवें परत काडीत रावची आनी ते एक आमचे ते संबंध नाते संबंध हेवूय एक ताजें व्हडलें कारण आसा. पूण एक लक्षात घेवपाक जाय, मनोज बरयत रावता, मनोज विचार करून बरयता. मनोजान आपले दोळे मुखार एक आदर्श समाजाचें सपन दवरलां. ताका गोंयचो युवक पळय आसा तो एक आदर्श युवक जावन ताणें बरो नागरीक जावचो हें ताणें मनान दवरलां. आनी हे सगळें मनान दवरून जो कोण बरयत रावता तेन्ना ताजें साहित्य हें फक्त लोकांचे मनरिजवण करपा खातीर आसना, जाल्यार मनशाक घडोवपा खातीर आसता. हांव ह्या पुस्तकाचेर जावं साहित्याचेर चड उलयना, उलोवपी बाकीचे लेखक आसा म्हणजे आसा. म्हजें काम फक्त प्रस्तावीक. हांव एक सादो सरळ मनीस, मस्तो आसलो तरी कांय बरी कामां आसात तिवूय हांव करतां. बरी पुस्तकां प्रकाशीत करता, बिंब मासीक सातत्यान चलयता, 25 वर्सां चलयतलो आनी 1 वर्स उरलां अशे तरेचो हांवें संकल्प केल्लो. मुखार पळोवया कितें जाता तें. हांव तें बंद करतलो म्हणना, पूण हांव चालू दवरपाची म्हाका इच्छा आसा. कित्या खातीर तुमी जे सगळे बशिल्ले आसात पळय तांचे भितर कोण तरी एक कवी आसा, तांचे भितर कोण तरी एक लेखक आसा, तांचे भितर एक बरो वाचक आसा. हांवें जर बिंब बंद केलें जाल्यार तुमी म्हणटले अरे आमकां फटयलें मरे, आपल्याक आजूच कविता सुचयिल्ली. आनी जर बंद केलें हांवें छापप खंय, आपल्या हातान लेख बरयल्लो मरे तो छापपा खातीर. तेन्ना तुमी ज्या सर वाचन करतले, ज्या सर तुमी बरयतले त्या सर हांव बिंब बंद करतलो अशें हांव तुमकां सांगना. आनी हें जर हांवें बंद केलें तुमकां हांव केन्ना मेळटलो, तुमकां मेळपा खातीर तरी म्हाका येवपाक जाय. म्हणून हांव हे सगळीं कामां करीत रावतलो. देव बरें करूं. देव बरें कर सर. तुमची उतरां सगळ्यांक दिशादर्शक थारतली अशी आस्त बाळगिता. फूल हें खोशयेचे प्रसन्नतायेचें प्रतीक. फुलां पळयतकच कोणाचो जीव सुखावता. ती निर्शेल्ल्या जिणेंतूय नवी उमेद उर्बा हाडटात. हीच खोस, हीच प्रसन्नताय आयज आमी आमच्या मानेस्तांक भेटयतात. फकत फुलांच न्हय तर फुलांचें रोपटें आमी तांकां दितात, जेणे करून ती खोस आनी उमेद तांच्या जिणेंत अविरत सदांच फुलत रावची. हांव मागतां सुमेध आनी सार्थक हांचे कडेन तांणी मानेस्तांक फुलाचें रोपटें भेटोवचें. सर महाबळेश्वर सर. दिसपट्टे जिणेंत आमी जी सपनां पळयतात ती सपनां खरी जातना आमच्या दोळ्या मुखार जेन्ना दिसतात तेन्ना एक वेगळेच खोशयेचे ल्हार जिवाक थंडाय दिवन वता. आयज सर मनोजाल्या जिणेंतलें आनीक एक सपन खरें जातना आमी पळोवंक शकतात. तांकां जाता तितलीच खोस आयज आमकांय जाता. गेली 15 वर्सां सावन हांव सर मनोजाक वळखता. ते निरंतर आपल्या कार्यांत व्यस्त आसतात. आळस हें उतर तांच्या शब्दकोशांत ना. सातत्यान ते बरयतात आनी ताचेंच फळ म्हळ्यार आयज तांचें 3रे पुस्तक नवी दिका ह्या पुस्तकाचो लोकार्पण सुवाळो. आनी आतां तो खीण आयिल्लो आसा ज्या खिणाची आमी आतुरतायेन वाट पळयतात. मागता मानेस्तां लागीं तांणी नवी दिका पुस्तकाचें प्रकाशन करचें.
देव बरी करू सर. उर्बे भरीत परबी सर तुमकां. लेखक जेन्ना विचारांच्या खोलायेन एखाद्या विशया मेरेन पावता तेन्ना तें पुस्तक फकत बरेंच न्हय तर उत्कृश्ट थारता. पुस्तक जितलें भितरल्यान बरें आसता तितलेंच तें भायल्यानूय बरें दिसचें अशें दिसता. नवी पुस्तकाचें सोबीत अशें मुखपृश्ठ तुमी पळयलां आसतलें आनी तें चितारपाचें काम केल्लें आसा वास्कोचो नवोदीत तरणाटो कलाकार बाब चेतन च्यारी हांणी. ह्या सुवाळ्याच्या निमतान मानचिन्ह भेटोवन तांचो सत्कार आमी करतात. मागता लेखक मनोज हळर्णेकर हांचे लागीं तांणी चेतन च्यारी हांचो सन्मान करचो. देव बरें करूं चेतन बाब. आयच्या ह्या कार्यावळीक मानाचे सोयरे म्हूण भोवमानेस्त श्री महेंद्र विनायक देसाय हे माचयेची शोभा वाडयतात. 42 वर्सां निरंतर तांणी अध्यापनाचें कार्य केल्लें आसा. MES महाविद्यालय जुवारीनगर हांगच्यान ते निवृत्त जाले. तांणी एक उत्कृश्ट लेखक आनी समीक्षक म्हूण नामना जोडिल्ली आसा. रेडिओ खातीर पिपळा पेडार बलकावा वयलो गजाली तशेंच खासा भुरग्यां खातीर खळार मळार किलबिल अश्यो साबार कार्यावळी केल्यात. गोमंतक, तरुण भारत, लोकमत, गोवादूत, भांगरभूंय ह्या खबरापत्रांनी वेगवेगळ्या विशयांचेर बरोवपाचें काम केल्लें आसा. तशेंच ते मराठी, कोंकणी, हिंदी आनी इंग्लीश भासांनी कविता बरयतात. मागता भोवमानेस्त प्राध्यापक महेंद्र विनायक देसाय हांचे लागीं तांणी ह्या सुवाळ्याच्या निमतान आपलें उलोवप करचें. समेस्तांक उर्बे बरीत सांज आवडटा. पयली सुवातेर हे आमी आतां हांगा कितें चल्लां पळय ते शारदेचो प्रसाद असो हांव मानता. तेद्या वेळार म्हाका एक ल्हानशी प्रार्थना याद जाता. ब्रह्मानंदम परमसुखदम केवलम ज्ञानमूर्तिद्वन्द्वातीतं गगनसदृशं तद्वमस्यादिलक्ष्यं एकं नित्यं विमलमचलं सर्वदी साक्षीभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि. तुमच्या मदीं म्हाका ती शारदेची मूर्ती सगळ्याची दिसता. माचयेर बशिल्ले श्री सरस्वती सम्मान पुरस्कार प्राप्त व्हडले दिग्गज खडेगाठ असे साहित्यीक महाबळेश्वर सैलबाब तांच्या वांगडाच आत्तां दिलीप बोरकरान आपली वळख करून दिली. खरें म्हटल्यार ते आमच्या फ्रेमीन बसना. तांची वळख आनी खूब व्हडली आसा. बिंब प्रकाशनाचे सर्वे सर्वा अशें हांव तांकां मानतां. आयच्या घडयेक हांगासरले लेखक नवी दिका ह्या पुस्तकाचे लेखक एच मनोज, हांव ताका एच मनोज म्हणना कारण ताचे सगळे निबंध हांवें जेन्ना वाचल्या तेद्या वेळार म्हाका अशें जाणवलां की हो ह्युमेन मनोज, जेका मनीसपणाचो खंय तरी वळसाण आसा, मनीसपणाची वळसाण आसा. मागीर म्हजे बुजुर्ग पयलींचे प्राध्यापक नरहरी जंबगी सर आनी हाका तर विसरूच उपकारा न्ही कारण सगळो प्रोग्राम जो आसा पळय तो फुडें व्हरता. जेचे कडेन आमी सूत्रसंचालक म्हणून पळयता तो जर सुत्रां अशें तशें हालयत जाल्यार सगळो बिगडपाचो सुद्दां चान्स आसता. म्हणून ग्रेट मनीस. आत्तां ताणें पळय सुरवात केली पळय खरें बरें केलें सूत्रसंचालन. ताका न विसरता म्हाका पयलींच ताचें नांव घेवचें पडटा. आतां ह्या पुस्तकाचें नवी दिका हाचें लोकार्पण सुवाळो गर्दी कोण तरी म्हणटालो जवळ गर्दी कमी आसा. गर्दी कमी आसली म्हणून कांय जायना. गर्दी आसल्यार पुरो. आनी हे हांगा सगळे जे दिसतात पळय
ते साहित्याच्या मोगान मनोजाच्या मोगान मुद्दाम हांगा हाजीर जाल्ले आसा. म्हणजे मनांतल्यान अशें कोणाच्या प्रेशरान येयल्ले ना. म्हणटकच ह्या पुस्तकाचें जे कवर बरें सुंदर कवर केलां चित्रकार, ताका हांवें आत्तां मुद्दम परबी दिल्ली. आनी खरीच नवी दिका ती शेवणी जी दाखयल्या पळय ती सगळी एके दिकेन अशी वता अशें दाखयल्या. म्हणजे ते कवर सुद्दां तुस्त करपा सारकें आसा. ताचोय विचार घडये वत आसूयात. तिसरी गजाल आतां म्हाका मुख्य मथळ्या कडेन येवं जाय. 40 सुमार तुमचे ते निबंध जावं लेख हातूंत आसा. हांवें सगळे वाचले, साबार वाचले. पूण तातूंत सगळ्या भितर म्हाका तुमच्यांतलो एक कॉमन फॅक्टर दिसून येता. आनी तो म्हणजे म्हणूनच तुमकां हांवें म्हटलें हेच मनोज म्हणजे ह्युमेन. तुमी खंय तरी मनीसपणान सामकें तो ओलावो एक काळांतान घेवन आसा. तुमी हाडाचे शिक्षक. जेन्ना तुमी म्हाका गळ घातली की आपल्या पुस्तकाचेर तुमी उलोवणें करचें, घडये आमी म्हाका दिसता पयले फावट सभाघरांत बशिल्ले म्हाजे इश्ट प्रोफेसर सैल तांच्या पुस्तकाचें जेन्ना पुस्तक म्हाका दिसता हय तेन्ना लोकार्पण सुवाळो आसलो त्या वेळार आमी मेळिल्ले. तेन्नाच तुमी म्हाका सांगलें ती प्रस्तावना तुजी जाल्या तितली सुंदर जाल्या आनी आपल्या पुस्तकाचेर तुमीच उलोवचें. हांवें तेन्ना खरो हांव अनमनतालो. कारण तुमी म्हाका जर असो अड्रेस केलो की समीक्षक आनी लेखक म्हणून, तसो हांव एस्टाब्लिश प्रस्थापीत लेखक आनी समीक्षक म्हणून ना. पूण तुमचो जेन्ना पिंड शिक्षकाचो म्हणून कळ्ळो तेन्ना हांव खंय तरी तुमचें हें पुस्तक वाचतना सगळं म्हाज्या जिवना कडेन रिलेट करतालो. तुमी ज्यो घडामोडी कितें केल्यात पळय भुरग्यांक लागून तश्योच. पूण एक गजाल, हांवें 18 वर्साचेर आसतना शिक्षकी पेशो स्विकारलो. म्हाका पर्याय ना म्हणून थंय वचूना. आनी आमी तें इश्कॉल स्टार्ट केल्लें. एक युनियन हायस्कूल चिंबल म्हणून आमी सुरवात केली. थंय ट्रायबल भुरगे खूब रावतात. गावड्या जमातीचे भुरगे रावतात. आनी रात दीस आमी त्या इश्कॉलान रावताले. कोणाक खरें दिसचें ना. आनी हे जे आमचे श्रम आसा पळय, कोण म्हणटात की आतां तुका त्या श्रमांक लागून कोणी तुमी रेकग्निशन मेळूंक ना मरे. ते भुरगे जे आसा पळय म्हाजे 100% खंयी गेल्या उपरांत देसाय सर म्हणजे सामके उखलून धरतात. हें म्हाका मुद्दाम तुमकां सांगपाक म्हणजे दिस इज नॉट सेल्फ एप्रेजल. पूण सांगचें अशें कित्याक दिसता, एक शिक्षकी पेशो म्हणजे कितें एक व्रत. कोणूय म्हणटाले, हांवें खंयच्या तरी एक व्याख्यानान आयकल्लें, आदी म्हणटालेत मागच्या वर्षी केले होते पाप म्हणून मी झालो मास्टर आपोआप. आणि आता पळय कितलो विरोधाभास तो. आता कोणी मेळ्ळें बरें आं तुमी चान्स तुमचो शिक्षक जाले पळय ते अर्ध्या दिसाचे मरे. पूण 7th पे कमिशन 8th पे कमिशन ती वाट पळयता. जे कितें आसा तें पूण आमचे कारकिर्दीन हांव उलयतलो ते म्हजे कारकिर्दी पर्यंत उलयतलो. जो म्हाका अनुभव आसा पळय तो. आतां तिसरी गजाल, पूण शिक्षकी पेशो हो तसो आसना. क्लॅरिकल पे जे आसता पळय एडमिनिस्ट्रेटिव्ह काम बी ताका एक काल मर्यादा आसता. जावं 6 वरां 6.5 वरां 8 वरां ही जोखून मापून आसता. शिक्षक ह्यो 24 वरां शिक्षक आसता. आनी हें तुमकां हेच मनोजा वयल्यान पळोवन दिसतलें. पुस्तकाचेर हांव चड उलोवचो ना. कित्याक हें पुस्तक आसा तें मूल्य संस्काराचें पुस्तक आसा. अशीं कितलींशींच पुस्तकां आसात. पूण हें पुस्तक उजवें कित्याक थारता तेंय उलयतलो. हांव सगळें वाचलें, डिटेल वाचलें. आनी मागीर म्हाका अशें कळ्ळें ह्या मनशाक खंय तरी ती भूक आसा. त्या भुरग्यांक आतां तुमी म्हाका म्हणटाले हांव लेखक म्हणून एक पाख लावन लेखक जायना, मोर जसो जायना तशें एक पुस्तक बरोवन लेखक जायना. पूण ह्या मनशाक सदां रात दीस तोच ध्यास की आपले भुरगे फुडें कशे वतले पळय ते. कितलींशींच तुमकां उदाहरणां हांव दिवं शकता. ताचो ब्लर्ब जो बरयला पळय मनशान ताका सतत कोणाक तरी दिवचेशें दिसता. घेवन समाधान आसना तें बरयलें ताणें. कितलीं अशीं व्यक्तिचित्रां तातूंत बरयल्या, इतलें सुंदर बरयलां. हांव तुमकां कितलींशींच हांगा उदाहरणां दिवं शकता. कबीराचे आसा, साने गुरुजीचे आसा, नागेश करमली भोमानिस्त तो तांचो वारसो तो चलयता.
तो तांकां म्हाका दिसता घडये साहित्यीक मुल्यां तांचे कडल्यान तांणी घेतल्या, दिलीप बोरकारा कडल्यान तर आसतलीच, कित्याक हे सामकें ते लागसार आसा. आनी बाकी बाबाचे ताका तोखणाय आसा. रणजीत सिंग डिसले म्हणून एक व्हडलो शिक्षक, जाका एक व्हडलो आंतरराष्ट्रीय पुरस्कार फावो जालो, ताजे विशय ताणें बरयला. कसलोच विशय ताणें म्हणजे अंडर द सन म्हणटा पळय तो सोडूंक ना. सगळें पूण शेवटाक केन्ना ताची गाडी आमी म्हणना सांडलेली खंय गोरवां करमळेच्या तळ्यान, तशी परत परत गाडी ताची त्या भुरग्याच्या तेच ही सगळी मुल्यां त्या भुरग्यां मदीं तांची जतनाय जावंक जाय म्हणून हो रात दीस कश्ट करपी वावुरपी असो मनीस. त्या भुरग्यांक लागून त्या विद्यार्थ्यांक लागून तो मनीस असो ना, हो देवदूत. आतां ताच्या फुड्यान आसा म्हणून सांगना, अश्यो कितल्योश्योच गजाली सांगूं येता. आतां अशें कितलेशेच हांवें ताचे बरें इतले सगळे 40 लेख बरयतना ताणें एक जतनाय घेतल्या. कितें आसता, बरे बरे लेख बरयता पळय ताचे खंय प्राणसुत्राक केन्नाच बाधा हाडचें न्हय. सबंद लेखांनी ताणें तें प्राणसूत्र जपलां. आनी लेखकाची जी प्रतिभा आसता, लेखकाची जी कळाशी आसता, बाकीच्या आर्टिस्टा सारकीच ती ताजेर खंय ताचेच फक्त खंय हक्क आसना, समाजाचो हक्क आसता. आनी म्हणूनच तो रात दीस त्या समाजाक देणे दिवचे पडटा म्हणून तो वावुरता. तिसरी गजाल, ताची वाक्यां तुमी पळयशा ल्हान सुटसुटीत, लयकारी, व्हडले पाल्लाळ तो घेवन बसना. कारण आसा ताका. मनशाक आमची जी स्मृती आसता पळय, हे आतां सायकोलॉजीन अशें सांगतात की चड वेळ वाचीत गेलो जाल्यार फाटल्यान विसरूं शकता, आनी वयोमाना प्रमाण तर आमकां जाल्यार आतां तशेंच जाता. म्हणून ह्या मनशान इतली जतनाय घेतल्या की ही जी आपूण मूल्य शिक्षण दिवंक सोदता पळय भुरग्यांक, तो आटोपशीर अशें करूं ना तेणें. ल्हान ल्हान सुटसुटीत अशी वाक्यां ती घेवन त्या भुरग्यांक कळसर. पयलीं कितें जातालें, आमची रासवळीची घरां आसतालीं, रासवळ म्हणजे जॉयंट फॅमिली आसताली, म्हणून भुरग्यांचे संस्कार त्या घरांतल्या घरान जाताले. चडान चड एकटोच मनीस कोण तरी वावरा निमतान भायर वतालो, बापूय म्हणून. आवय घरा आसताली. मागीर असो काळ आयलो, तांचे अर्थशास्त्राचे गणित बरें जमना जालें म्हणून आवय आनी बापूय दोगांय कामाक लागली. घरा त्या भुरग्यांचेर देखरेख कोण करतलो असो प्रश्न उप्रासलो. पूण ती रासवळीची घरां असल्या कारणान जाणटी जी कोण आसताली पळय तांकां तें काम आसतालें, आनी दीस रात तांचें तर तेंच आसतालें की मूल्य शिक्षण हें घरा ऑटोमॅटिकली तांकां दिल्लें गेलें वतालें. पूण मागीर अशें जालें, अशें कसल्या तरी ह्या म्हणजे ही समाजान जाताली, जावं कुटुंबान जाताली स्थित्यंतरां. ताका लागून ह्यो ज्यो फॅमिली आसा रासवळीच्यो त्यो ल्हान ल्हान जाल्यो आनी त्रिकूटशें जालें. आय, मी एंड माय चायल्ड म्हणून अशी ती तिगांयचे जाल्ल्या कारणान ती भुरगीं खंय तरी शेणले. ताका बापायचो मोग मेळना. अशें आतां कितलीशीच जाल्ली गजाल आसा. आमी म्हणटा फक्त वेस्टर्न कंट्रीनीच जाता आनी आतां तें हांगा लोण पावलां अशें कांय ना. हांगा सुद्दां सुरवात जाल्ली आसा. म्हणटकूच मागीर ताका लागून मूल्य संस्काराची शाळा बीन जावं 10 दिसांनी कोर्स, भुरग्यांक बरी बरी मूल्य नितीमूल्य शिकोवपाची अशी शाळा जावं कोर्सीस. पूण थंय ताचो इफेक्ट परिणाम हो तितलो घरान जातालो पळय तसो जायनालो. आनी ताका लागून ही असली पुस्तकां ही समाजान चलताली पळय म्हणजे आतां ह्या तुर्ताक जी पळय परिस्थिती आसा समाजाची ती तेजी जतनाय ताणें बारीकसाणेन पळयली. आनी हें पुस्तक ताका लागून हें समाजा मुखार हाडपाचो म्हणजे ताणें एक धाडस केलें. आतां ही पुस्तकां म्हणजे हें पुस्तक जेन्ना आसा पळय आमी म्हणटा की तें भुरग्यांकूच अशें ना, समाजाच्या प्रत्येक घटकाक हें पुस्तक म्हणजे एक मार्गदर्शन. इट इज अ रोड मॅप. जितल्या आवयक तितल्या बापायक म्हणजे पालकां भितर आनी तितलेंच जे आमचे शिक्षक जे आसा पळय तांकांय ह्या पुस्तकाचो आदार म्हणजे खरोच आदार आसतलो. आनी कितले तरेन म्हणजे लोकांक अशें समजून दिलां की आतां ताणे विशय म्हणून एक आनी दोन अशें ना. ताची म्हाका एक भितर एक बरी गोश्ट दिसली, इश्टागतीचे कडे म्हणून. कितें संकल्पना जाणें कोणी वाचूना पळय ती मुद्दाम वाचची. आनी ह्या मनशाक
आनीक सुद्दां अशें समाजाक कितलेशेच दिन दिसता, ताचे मदीं स्पॉन्टेनिटी आसा. ताचे लिखाण एक क्लिश्ट ना, म्हणजे अशें थोडे थोडे व्हडले व्हडले साहित्यिकाचे कितें आसता सामकें क्लिश्ट आसता, म्हणजे सहजासहजी कोणाक समजना. ताणें म्हाका दिसता मुखार आपल्या भुरगीं तशीं धरल्या आनी ताका लागून ताचें तें लिखाण सामकें सुटसुटीत जालां. कांय ठिकाणी ताणें थंय पेरल्यात त्यो ओपारी, तेंपा प्रमाणे कितें एक कृपणे अश्यो तरेच्यो ओपारी, आनी ओपारीची भाशा खंय रोखडी कळटा. मनोहरराय सरदेसाय वांगडा हांवें वावर केला 80च्या दशकांत. त्या वेळार ताचे तर उतरां म्हणजे तशें आसतालीं, चड पावस पडलो जाल्यार म्हणटा पावसान विटयलें, आनी पावस पडलोच ना जाल्यार म्हणटा पावसान फटयलें. अश्यो गजाली त्या मनशा वांगडा मेळटाल्यो. म्हजी एक कविता आसली, माडा तुज्या सापळ्यांत तुपला माणकुलेंत म्हजें घरदार, तुज्याच खांदार म्हजो उरला जिणेचो अदी गुणोभार. ही कविता ताकाय खूब आवडटाली, ताच्या वांगडा आमी खूब काम केलं. तो ओपारी अशी उलयता उलयतात वाटे आमी चलतनाच मिरी मुक्ता मोती जोगता. आमकां पयलीं कांय कळनासलें. आतां हे आतांचे पळय ते पॉलिटिशियन आहा तांकां सारकें लागू पडटा, पूण समाज जागो जायना. मिरी मोगता आनी मोती जोगता. आमकां एकदां ते मतांक लागून हें समाजाक कळूं जाय, तुका 1000 दीत 5000 दीत पूण तो मोतयां खंय गेलो. अशे तरेच्यो ल्हान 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 लागची व्हंकल कुड्डी पयलीं आमकां कांय कळनासलें. आनी तीच गजाल जाता बऱ्या शिक्षकाची. तो समज गांवच्या गांवांत जर कितें हांवें रावून पळयलां, तो गांवच्या गांवांत आसत जाल्यार ताचें म्हत्व लोकांक कळना. तो आपल्या पुस्तकां कितले कडेन आपल्या एका शिक्षकाचो एक आदर्श शिक्षकाचो भोवमान करता. तो म्हणटा हें आपूण सगळें त्या म्हाका दिसता तो कांबळी एक शिक्षक आसा, ताका लागून आपूण आपली अशी जडण घडण जाली. आनी तें हांव म्हज्या लायफान रिलेट करता. हांव जेन्ना 8वेंत आसलो तेन्ना आमकां एक खरेंच एक तो दैवी चमत्कारूच रमेश सप्रे म्हणून तुमी आयकलां आसतलें. आय एम व्हेरी प्राऊड टू बी हिज डिसायपल. तो आमकां एकूच वर्स आयलो शिकोवपाक, पूण त्या मनशान अशी क्रांती घडोवन हाडली आमचे मदीं. तो जाल्ल्यो घटना दुसरे दिसा सांगप. जेन्ना पयलें पावल मनशान दवरलें चंद्राचेर, दुसरे दिसा आमकां ते डायग्राम बीन अशें काडून तेणी तो तशें दाखोवप. त्या वेळार टीव्ही बीन कांय नासलें. ही 67ची गजाल. तें जालें. तो म्हणटालो असो शिक्षक जो जातलो त्या शिक्षकूच अशें म्हणना, जनरल नॉलेजचेर खूब भर दिलो. ताची इंग्लीश तर आनी विचारूच नाका. ही वॉज अ टीचर ऑफ द टीचर्स. नंतर मागीर तो आमकां मागीर तो निर्मला ताका कोणी सांगलें थंय बालभारती इस्कॉलान तो शिकयतालो. ताका म्हणलें तूं B.Ed केल्या शिवाय तुका आमी कंटिन्यू करूं शकना. तो मागीर थंय ट्रेनिंगाक गेलो. थंय वयल्यार तें कॉलेज सुद्दां गाजयलें ताणें. फर्स्ट क्लास फर्स्ट आयलो तो. आनी देन ही स्टार्टेड टिचींग देर इटसेल्फ. तो टीचर एज्युकेटर म्हणून जालो थंय. मागीर तो मुष्टी फंडाचो बीन प्रिंसिपलीन जालो. आतां तो बरी अशी प्रवचनां करता. मडगांव बीन एक प्रगल्भ मनीस. तो मनीस आमच्या जिणेन येवन खरेंच इट वॉज अ मॅजीक रॉड. ताणें आमकां अशे तरेची नितीमुल्यां शिकयली. नितीमुल्यां तशें ना, एक ताणें आमकां नॉलेज म्हणजे इन्फॉर्मेशन न्हू, नॉलेज कितें आसता आनी जनरल नॉलेज सामकी एक आस लावन दवरली. कितल्यो गजाली सांगप त्या मनशान. अशे तरेचो एक ताच्या लायफान एक चेंज हाडपी असो ताचो टीचर मेळ्ळो. ते खरें म्हणल्यार त्या टीचराक म्हाज्या दृश्टीन ताचो सत्कारूच एक मान. म्हणजे आनी तें करतना तेजें नांव हांगा येवप म्हणजे खरें म्हणल्यार तेजें एक कर्तव्य आसलें की आपल्या टिचराचो सत्कार जावं मान दवरचो म्हणून. आनी तें तेणी केल्ल्याचें तेंय ताका समाधान मेळटलें ह्या पुस्तकांतल्यान. हांव खरेंच तुमकां सांगता हाजेर खूब उलय सारकें आसा, पूण चडश्यो ज्यो गजाली बरी थोडी व्यक्तिचित्रां जीं आसा पळय आमी वाचल्या पळय मातशी वेगळी सार आसा. आनी त्या प्रत्येकाची जोड त्या मनशाच्या लायफांतल्यान कशें शिकचें कितें शिकचें हाचेर भर दिला. आनी वाचतना ल्हान ल्हान सुटसुटीत ते लेख वाज येना. मनशाक वयल्यान हें पुस्तक आसा तें 2 गजाली सादता. एक म्हणजे तुका फावल्या टायमाचो विरंगुळो जो आसा पळय तेंय करता, तुजें प्रबोधनूय करता, आनी समाज आनी सामाजीक घटकाचें जें पळय चारित्र्य घडण आसा पळय
तेंय करता. हांव मनोजाक ह्या पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्या निमतान हांव ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी बरें, दुसरी गजाल म्हणजे हें पुस्तक खरें म्हणल्यार आनी एक गजाल आसा, मुख्य गजाल तो पॉयंट विसरपाचो. हें पुस्तक सगळ्या शाळांनी, शैक्षणीक संस्थांनी मुद्दाम विकतें घेवन आपल्या लायब्ररीन दवरचें, जेणे करून त्या भुरग्यांक हाचो उपयोग लाव जातलो. सरकारा कडेन जर आमचे कोण अशे म्हणयारे आसात जे सरकारा कडेन पावूंक शकता, जाल्यार सरकारी लायब्ररीन सुद्दां हें मेळचें खऱ्यांनी म्हणजे खरेंच मुल्यवान आसा. आनी ताचो लाव सगळ्या समाजाक जावचो. जाका लागून ताजें जें ध्येय आसा पळय तें सफळ जातलें. परतून एकदां तुका हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोडयता. देव बरें करूं सर. हांव मागतां MS उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे आदले प्राचार्य डॉक्टर NM जमगी सर, तुमी उलोवप करचें. माननीय, मी मराठीतून बोलतो आणि कारण कोकणी मला समजते, पण अजूनही मला का कोकणी येत नाही याच्याबद्दलही मी सांगणार आहे. कारण मी 18 वर्षे प्राचार्य म्हणून होतो, त्यावेळेला आय डिसायडेड टू लर्न कोकणी. पण माझे प्युन्सच असे होते की ते माझ्याशी मराठी बोलायला लागले आणि त्यांची मराठी सुधारली आणि मला कोकणी शिकायचं राहून गेलं. बट लँग्वेज इज अ व्हेकल ऑफ कम्युनिकेशन. कुठल्या ट्रॅकनं गेला काय हे नाही, यू हॅव टू बी एबल टू कम्युनिकेट. आत्तापर्यंत मी एक पाहुणा आहे, मला निमंत्रण पाठवून दिलेलं आहे याची मनोजनी. पण मी इथे आगंतुक वक्ता आहे, हे प्लीज लक्षात घ्या. आगंतुक म्हणजे सगळे जेवतात, तुम्ही जेवून घ्या, मानून घ्या, त्या दृष्टीनं मी हे करणार आहे. मला जे काय समजते ते मी हे करणार आहे. आता मनोज यांच्याबद्दल माझे मित्र महेंद्र देसाईंनी खूप काही सांगितलं. लेखक होणं, कवी होणं हे काय, तुम्ही एक दूध घ्या, गरम करा आणि जरा विरजण घाला, दुसऱ्या दिवशी दही होते, तसला प्रकार नाही आहे. तसं लेखक आणि कवी होत नाही. कवी किंवा हे व्हायला उपजत काहीतरी लागतं आहे. त्याला काय पाहिजे? अखंड वाचन, रँडम वाचन, अखंड वाचन, चिंतन, मनन आणि चरवण. गाय म्हैससुद्धा अगोदर गाबा खातात, नंतर मग ते आणून चरवण करतात. चरवण करून ते सगळं मिक्स होऊन नंतर मग घुसळलं जाते मनात. मग त्याच्यानंतर मग ते बरेच दिवस टिकते. म्हणजे आपण जसं लोणचं घालतो, लोणचं घातल्यानंतर लगेच दुसऱ्या दिवशी काढायचं नसते. जेवढं लोणचं मोरेल तेवढं ते नंतर त्याचा स्वाद हे होते. म्हणून अखंड वाचन केल्यानंतर त्यांना काहीतरी नवीन विचार त्यांच्या ह्याच्यातनं येतात, कवितेच्या माध्यमातून किंवा ह्याच्या माध्यमातून. आणि ते मग नंतर ते लेखन मग सृजन होतं आहे. त्यावेळेला खूप कष्ट पडतात, त्याच्यासाठी खूप ऑब्झर्वेशन करावं लागते. लेखक होणं फार सोपी गोष्ट नाही आणि सगळ्यांना जमणार नाही. मी कवी होतो म्हणून कुठले फार्मसीमध्ये जाऊन टॅबलेट घ्या आणि उद्या सकाळी जाऊन तुम्ही घ्या आय एम कवी किंवा मी लेखक, असं होणं शक्यच नाही. आणि आता माझ्या बाबतीत मी एक सायन्सचा विद्यार्थी, सायन्सचा शिक्षक म्हणजे ऑलवेज ही इज ए स्टुडंट. आता आमच्या मित्रांनी सांगितलं. पण आम्हाला ज्या वेळेला आम्ही कॉलेजमध्ये होतो वगैरे, आम्हाला लँग्वेज हिंदी, मराठी मी महाराष्ट्रात होतो, मराठी शिकलो. हिंदी, इंग्लिश वगैरे शिकवायला आम्हाला उत्कृष्ट असे शिक्षक होते.
फार उत्कृष्ट. आम्हाला मग फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी वगैरे शिकून झाल्यानंतर ज्यावेळेला हिंदी, इंग्लिश असायचं, वी यूज टू एन्जॉय. कारण अशा पद्धतीनं आम्हाला शिकवायचे की खूप आनंद वाटायचा. वी यूज टू एन्जॉय देअर लेक्चर. वी नेव्हर यूज टू बंक देअर लेक्चर्स इतकं. आणि आणखीन एक गोष्ट सांगतो. मी कराड आणि कोल्हापूरला माझं शिक्षण झालं. त्यावेळेला एक फर्ग्युसन विलिंग्डन कॉलेज सांगलीला एक द रा बेंद्रे म्हणून आपण नाव ऐकलं असेल, कवी होते. ते मराठीतले कवी आणि कन्नड पण कवी होते, द रा बेंद्रे. आणि ते इतके उत्कृष्ट कवी होते आणि पटापट हे करायचे आणि ते इंग्लिशमध्ये सुद्धा भाषण चांगले हे करायचे. द रा बेंद्रे म्हणजे काय, दत्तात्रय रामचंद्र बेंद्रे. आणि काय म्हणजे इंग्लिशमध्ये वगैरे एक असताना स्वतःचेच वाक्य रॅमसन सेड दिस असं म्हणायचे. मग त्यांचे विद्यार्थी वगैरे, सर रॅमसन कोण? आणि ते त्यावेळेला काय गुगल वगैरे काय नव्हतं, हे डिक्शनरी एन्सायक्लोपीडिया वगैरे बघून रॅमसन कोण नाव मिळायचं नाही. मग त्यांनी सांगायचे रॅमसन म्हणजे माझं नाव काय आहे, दत्तात्रय रामचंद्र बेंद्रे, मी रामचंद्रांचा मुलगा. मी सांगितले म्हटलं तर तुम्ही एवढं ऐकणार नाही, पण इंग्लिश माणसाचं नाव सांगितलं की तुम्ही ते लक्षपूर्वक ऐकता. असं ते सांगणारे असले साहित्य त्यावेळेला होते आणि त्यांचं लक्षण वगैरे आम्ही हे करतो. तसंच एक मुगळी म्हणून एक प्रिन्सिपल होते विलिंग्डन कॉलेजला. ते कन्नड लेखक, माझी मातृभाषा खरं म्हणजे कन्नड आहे, मुगळी. आम्ही कराड तेरदाळला मी SSCला होतो त्यावेळेला त्यांना चीफ गेस्ट म्हणून बोलवायचं म्हणून ठरवलं होतं. आमचे हेडमास्टर केस्तीकर ते कन्नड मराठी दोन्ही याच्यातले असे, ते त्यांना बोलवायला गेले. ते म्हटले मी जरूर येतो, पण श्रीकृष्ण पारिजातक एक कन्नड ते हे होते रात्रभर चालणारी नाटक संगीत नाटक होतं. ते जर तुम्ही माझ्यासाठी हे अरेंज करणार असाल तर मी येतो म्हणून सांगितलं. मग त्यांना आम्ही असं बोलवलं होतं. म्हणजे साहित्य फार मोठं हे आहे. आणि हे आमचे जे मित्र मनोज हे फार चांगली गोष्ट करतात. आणि ते इतकं त्यांनी काय लिहिलेले आहे. ते यांचे पहिले 2 पुस्तकसुद्धा मला दिलेले आहे, मी वाचून काढलेले आहे. ते मला कोकणी वाचता येते, समजते, पण बोलता येत नाही. पण मला आज आगंतुक म्हणून बोलवून घेतलं आणि त्याच्याबद्दल मी आय एम रिअली ग्रेटफुल टू मनोज. आणि मला काय वाटायचं होतं ते हे मी जरूर वाचेन. आणि आत्ता आमचे मित्र महेंद्र देसाईंनी सांगितले, मी आत्ताच सांगतो, मला 2 कॉपीज मी विकत घेतो. एक कॉलेज लायब्ररीला, MES कॉलेज लायब्ररीला, एक हायर सेकंडरी लायब्ररीला. कारण मी मुरगाव सोसायटीचा सेक्रेटरी आहे. मी आत्ताच कॅश देऊन मी विकत घेतो. आणि मी आमच्या टीचरनाही सांगतो, लँग्वेज टीचर्स, कोकणी टीचर्स वगैरे असेल ते, त्यांनाही सांगतो की तुम्ही विद्यार्थ्यांसाठी जास्तीत जास्त पुस्तकाचा प्रचार करा आणि त्यांचे विचार सगळ्यांपर्यंत जाऊ दे, एवढंच मी प्रार्थना करतो. आणि त्यांच्या या प्रकाशनाबद्दल त्यांना मनपूर्वक मी धन्यवाद देतो. आणि मला बोलवल्याबद्दल मी अत्यंत आभारी आहे. आणि मला जे काय मी बोललो मोडकं मराठी वगैरे त्याच्याबद्दल तुम्ही मला खपवून घेतला, त्याच्याबद्दलही तुम्हाला धन्यवाद देतो. थँक्यू. सर, भाषा महत्वाची नाही, भाव महत्वाचे असतात. आणि तुमचे अनुभव विश्व जे आहे ते आम्हाला प्रेरणादायी आहे. धन्यवाद. आयज आमकां मुखेल सोयरे म्हूण कोंकणीतले ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ लेखक श्री महाबळेश्वर सैल हे लाभिल्ले आसात. सैल सरांचो जल्म कर्नाटक राज्यांतल्या माजाळी ह्या गांवांत 4 ऑगस्ट 1943 ह्या दिसा जालो. 17 वर्सांचे पिरायेर ते भारतीय फौजेंत भरती जाले. नोव्हेंबर 1963 ते नोव्हेंबर 1964
ह्या 13 म्हयन्यांच्या काळात ते संयुक्त राष्ट्र संघाचे वतीन इस्रायल इजिप्त हांच्या मदल्या तंट्यांत शांती सैनीक म्हूण पॅलेस्टायनांत वावुरले. तशेंच 1965च्या भारत पाकिस्तान हांचे मदीं जाल्ल्या झुजांत वांटो घेतिल्लो. फौजेची जीण सोंपले उपरांत तांणी गोंय हीच आपली कर्मभूंय मानली आनी तेन्ना सावन ते गोंयांतच स्थायीक जाल्ले आसात. सैलसरान आपणाल्या परजळीत कथा लेखनान एक आगळीच नामना साध्य केल्ली आसा. आपणाले अणभव विश्व उतरांच्या माध्यमान जिते जिवे उबे करप हो तांचो खाशेलो गुण. खंयचेच गजालीची सूक्ष्मतायेन पारखणी करपाचें तांचें कसब तांचे कथेक तट्टसाण हाडटा. एखाद्या मनशाक तांच्या गुणा अवगुणा सयत आसा तसोच चितारचो जाल्यार तो सैलानीच. काळीगंगा, अदृश्ट आनी अरण्यकांड, युग सांवार अशी तांच्या साहित्याची व्हडली वळेरी आसा, वाचूंक गेल्यार वेळ पावचो ना. तांच्या विखार विळखो कादंबरीक केंद्रीय साहित्य अकादमीचो पुरस्कार 1989 आनी 1996 वर्सा गोवा कला अकादमी पुरस्कार, युग सांवार ह्या कादंबरीक राष्ट्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार, 1916 वर्सा सरस्वती पुरस्कार तशेंच साबार प्रतिश्ठेचे पुरस्कार तांकां प्राप्त जाल्ले आसात. हांव मागता आयचे मुखेल सोयरे भौमानेस्त महाबळेश्वर सैल हांचे कडेन तांणी आपले विचार उक्तावचे. ताळयांच्या गजरान तांकां येवकार दिवचो. नवी दिका पुस्तकाचे लेखक बाब एच मनोज आणि बिंब प्रकाशनाचे जाळवणदार दिलीप बाब बोरकर. दिलीप बाब बोरकर विषयी विशेष गोष्ट सांगता. ताणें हालींच म्हाजे एक बरी एक कादंबरी विनाश पर्व म्हणून छापला आनी तेजो आमी प्रकाशनाचो वाट पळयतात. तशें म्हणून हांव तांकां ते विखार विळखी छापल म्हणून तांकां जाहीरपणान हांव तांकां थँक्यू म्हणटा. दुसरे एक आसा ते प्रोफेसर महेंद्र देसाय, प्रोफेसर जंबगी आनीक सकल हांव सगळ्यांक वळखना, थोडीच म्हाका वळखी दिसतात. प्रोफेसर चंद्रलेखा डिसोजा, प्रोफेसर वसंत सैल आनी हेर तुमी सगळे साहित्याचे मोगी म्हणून हांगा आयला. ते तुमकां आभार मानता साहित्याचे मोगी म्हणून आयला म्हण. कारण हांव एक साहित्यीक आनीक साहित्यीक मोगी वाचक हे जेन म्हाजे मुखार येतात ते म्हाका खरेंच ते आपलेच दिसतात. खूब आपलेपणान हांव तेंचे कडेन वेव्हार करतां. खरें म्हळ्यार तेच खरें आमचे साहित्यीक कला ह्या गोश्टीक जे आसा न्ही ते जे रसिकच लोक खरें म्हण तिगयतात आनी मुखार व्हरतात. त्याच हांव तुमी आयले म्हणून तुमकां सगळ्याक थँक्यू म्हणटा. लेखक याचे मनोज बाबान एक उदात्त अशा ह्या विशयाचेर चड करून आमी नैतीक मुल्यां म्हणटात. म्हाका दिसता ते नैतीक मुल्यार पुराय जें लिखाण आसा, खुबशे लिखाण लेख वाचले, हे पुराय नैतीक मुल्यावरच अशें ते लिखाण आसा. आनी तांणी ते एक उदात्त अशें एक आपल्या एक ध्येया साठी आपलें जीवन अर्पीत केलां. आनी मनशाची समाजाची देशाची अशी नैतीक मुल्यां ते विकसीत जावची, ताजो पांय मजबूत जावचे हे साठी ते गेल्ल्या 32 वर्सां म्हाका आश्चर्य दिसलें, म्हाका बरें दिसलें, आनंद जालो. 32 वर्सां ते ही नैतीक मुल्यां शाळेंत शिकयतात. आनीक तेंचें साहित्य बी आसलें वाचलें. मागीर तें साहित्य सुद्दां सगळें अशें नैतीक मूल्य घट करसाठी, मनशाची समाजाची नैतीक मुल्यां मजबूत करसाठी, प्रबळ करसाठी प्रयत्न करतात. त्यासाठी हांव ते म्हाका तेच खरें म्हळ्यार ह्या गोश्टीचो म्हाका खूब तेजे बद्दल म्हाका आदर आसा, अभिमान आसा. कारण अशे गोश्टी आतां हळू कुशीन पडूंक लागल्या. आमी पळयतात नैतीक मुल्यां बी अश्यो गोश्टी कोणा पडून गेले नात. ते एक वेगळेच फेड अशें लोकांक दिसता. त्यासाठी ते एक ध्येयवादी असे मनुष्य ती नैतीक मूल्य तिगोच प्रयत्न खूप असो प्रयत्न करू लागलात. ती आज कारण खरं म्हळ्यार ही नैतीक मूल्य समाजाक देशासाठी खूप खूप गरजेची जालात. तुम्ही पळयतात पुराय संवसार हो गुन्हेगारी वृत्तीन असो गुन्हेगारीचा एक चक्रात सापडला.
आणि पुराय जो समाज असा किंवा संसार असा असे गुन्हेगारी, खून, बलात्कार, भ्रष्टाचार, आतंकवाद, झुजा हेजेन सामके पुराय कळवून गेला पुराय संसाराचे मळब. त्यासाठी ह्या गोष्टी खूप खूप महत्व असा. त्यासाठी हांव तेंची ती नैतीक मूल्य जे कळयतात न्ही त्याविशीं थोडेशे उलयतलो. तेजे भायर चडशे उलोवचो ना. नैतीक मूल्य ही सामकी गरजेची जालात. गरजेचे जाल्यार आमकाले जे मुखारलो जो समाज आसा, राष्ट्र आसा किंवा संसार आसा हो मुखार सारको टिकून उरतलो किंवा आमी सत्यम शिवम सुंदरम म्हणटात ते समाजाचें किंवा संसाराचें हें टिकून उरतलें जाल्यार ही नैतीक मूल्यां आमी खूब कसोशीन अशी आमी ती पाळची पडटली मुखार. आनी हेंच काम मनोज बाबान हातांत घेतलां. ते साठी तेंचें हांव खूब अभिनंदन करता. म्हाका बरें दिसता की नैतीक मूल्या विशीं ते आतां बरोवंक लागला. ते शिकयताले ते बरें आसा. शिकयताले ते आतां नैतीक मूल्यां ते साहित्यांतल्यान कळोवंक लागलात. साहित्य हें साहित्यान सदांच नैतीक मूल्याचो नीतिमत्तेचो समर्थन केल्लें आसा. साहित्यांत मुळात मोग, माया, दया, क्षमा, प्रेम हेच गोष्टी साहित्य हे कळयता. तेजे भायर हे करना. आनीक आमचे तुका आसा सगळे धर्मग्रंथ आसा न्ही ते धर्मग्रंथ एक तर ते मुळात साहित्य ग्रंथ आसात. तशें म्हणून ते सगळे लोक ते आवडीन ते वाचतात आनी तेतूंतल्यान मागीर ते धर्माची नीती मूल्यां ते शिकयतात. ते बायबल आसा न्ही, बायबल दिलीप बोरकाराचो अभ्यास खूब आसा. तेजे एक प्रकरण आसा. इतली सुंदर साहित्यीक प्रकरण आसात. त्या साहित्यीक प्रकरणांतल्यान ती धर्ममुल्यां किंवा नीती मूल्यां शिकयतात. आमचे भगवद्गीता हे काव्यातल्यान सुंदरशें पुराय जे नीती मूल्य आमकां सांगता, धर्माची सांगता. बायबल म्हणटा ते खूब अशे बरे एक साहित्य ग्रंथच आसा म्हणून. ती तेतूंतलो तेन्नाचे अरबस्तानाचे इतले सुंदर तेतून वर्णन आसा की ते आमी वाचूं ना केन्ना. अशें साहित्य मनोज बाबान साहित्यातून आमकां हे दिता, नैतीक मूल्याची शिकवण दिता आमकां म्हणा किंवा भुरग्यांक किंवा मुखारल्या जनरेशनाक, समाजाक. तुमकां बरीचशी सगळे जातक कथा किंवा आणि जे पंचतंत्रातली कथा आसात हे आनी नंतर आमच्या महाकाव्यातली कथा, आडकथा आसात न्ही, हे सगळी आमकां नीती मूल्य शिकयतात. प्रत्येक कथा आसा न्ही आमच्या महाकाव्यातली खुबश्यो कथा येता मदीं सगळी नीती मूल्य साडीच ती बरयली अशी दिसतात म्हाका. आनी आधुनीक साहित्य सुद्दां हें सदांच नीती मूल्याची किंवा नैतिकतेचोच समर्थन करता. फाटीं पयलीं साहित्यात एक खलनायक उरतालो. खलनायक तो दुश्ट असो वायट उरतालो. पण त्या खलनायकाक सुदारून घेवचे अशें साहित्य खूब प्रयत्न करतालें. तेका निवळावन घेवचें, सुदारून घेवचें. पण जें सुदारना जायत तेजी शोकान तिका अपरिहार्य आसताली. ते शोकान तिका जाताली. अशी एक साहित्याची ती मूल्य आसताली. ती साहित्यान सदांच नैतिकतेचे अशें समर्थन केल्लें आसा. हे सत्य आणि नैतिकता ही खंय एक नाण्याची दोन बाजू. गांधीजी सत्याविशीं जेन्ना व्याख्या करतालो तेन्ना पुराय संवसार आस्पावून घेतालो. तशीच नैतिकतेक तसोच तो पुराय संवसार मनोज बाबा ते खबर आसता, बरें खबर कळटलें हांव कितें म्हणटा तें. पुराय संवसार ते नैतिकतेन आपल्या भितर समावून घेतिल्लो आसा. आतां एक भुरगो दादलो आपल्या बायल भुरग्याक पोसता, सांबाळटा, तेजें नैतीक कर्तव्यच. पण तो जेन्ना अशें म्हणटा की बायल भुरग्याक सांबाळटा खरें आसा, आपल्या आजूबाजूची झाडां, आपल्या घराची आजूबाजूची झाडां आसात तांकां सुद्दां उदक पाजचें, उदक दिवचें, तांची सुद्दां सेवा करची, हें सुद्दां नैतीक मूल्यच आसा. पुराय रानां, वनां किंवा आमचे प्राणी किंवा पक्षी किंवा सुकणीं हेंक सुद्दां सांबाळ करप हें सुद्दां नैतीक मूल्यच आसात. स्वता विशींची पयलीं आपूण व्यक्ती म्हूण म्हजे विशींची नैतीक मूल्य आसात. तेंचो समाजा विशीं नैतीक मूल्य आसा, आपल्या घराब्या विशीं नैतीक मूल्य आसात, आपल्या राष्ट्रा विशीं नैतीक मूल्य आसात. हो जो पट आसा नैतीक मूल्यांचो हो खूब विस्तारीत आसा. तो खूब सूक्ष्म आसा आनी खूब विस्तारीत आसा तो प्रश्न. ताका मनोज बाब खंय तरी गवसणी हेचे मनोज बाब खंय तरी ताका गवसणी घालता आनी आमकां साहित्यांतल्यान ते आमकां शिकयता. खूब मोलाचो असो तो एक वावर आसा.
तांकां सकारात्मक बाजू ह्या खूब हांव ते हेतूंत पळयता तेंगेल्या लेखांत खूब कडेन सकारात्मक बाजू विशीं ते खूब अशें बरयतात, खूब अशें सांगतात. सकारात्मक बाजू म्हळ्यार कितें, आतां जें पळय आमकां पुराय संवसारांत जें सत्यम शिवम सुंदरम अशें देखीक बरें बरें दिसता तें सकारात्मक मनशानच हें केल्लें आसा. ती एक आत्म्याची मनाची काळजाय एक उर्जा सकारात्मक बाजू, ती सकारात्मक बाजू. तेजेरूच तो आत्मविश्वासान पयलें पावल मारता सकारात्मक मनीस आनी मागीर यशाची तेंगशी चडून वता. आनीक हें सगळें तें बरें जें कितें कुरूप दिसता, हें दिसता तें नकारात्मक लोकांक पळोवन निर्मिला. आनी जें बरें बरें जें आसा समाजांत ते सगळें सकारात्मक जी उर्जा अशी लोकांक तशी निर्मिला दिसता म्हाका. आनी तेजो त्या सकारात्मक बाबीची खूब अशी ओड आसा. हांव पळयता पुराय त्या लेखांनी ती खूब बरी गजाल. खरें म्हळ्यार ह्या सकारात्मक बाजू विशीं शाळा कॉलेजींनी किंवा सरकारान खरें म्हळ्यार सत्र घडोवंक जाय. मनशाक चडांत चड सकारात्मक कसो करचो ह्या विशयाचेर एक परपत अशी सत्र घडोवपाची. भुरग्यांक चड करून कळटा तुका सकारात्मक कशें जावचें आनी कशें आत्मविश्वास मेळोवचो आनी कशी ती सकारात्मक उर्जा मेळोवची आनी मुखार पावल मारचें हे विशीं कितें तरी जावूं जाय. सकारात्मक मनशान हें सगळें निर्माण केल्लें आसा. त्या साठी म्हाका बरें दिसलें ते खूब अशे सकारात्मक बाजूचे खूब अशे प्रोत्साहन करतात. तांचे एक म्हाका एक लेख आसा, ती सैम सुराचें जतन करुया. सैम सुराचें खूब असो म्हत्वाचो लेख आसा तो, खूब म्हत्वाचो लेख आसा. जेन्ना पळय ह्या संवसारांत कांयच नाशिल्लें, जीव जंतू नाशिल्लो, प्राणी नाशिल्लो, कांय नाशिल्लो, तेन्ना एक अनाहत नाद म्हणून घुमतालो. अनाहत नाद म्हणटालो तेका कसलोच आयाम नाशिल्लो, तो आशिल्लो पूण तो अनाहत नाद. नंतर जेन्ना हे जीव जंतू प्राणी थोडे निसर्ग तयार जालो, मागीर ओंकार नाद आयलो. ओंकार नाद घुमूंक लागलो आनी आतां जो सैमाचो आवाज आसा तो ताजो जीव फळफळीत असो आवाज आसा. तातूंत वागाची गरड आसा, गोरवाचे, तितलाची, हरणाची हांबेवप आसा किंवा पक्षाचो किळबिळाट आसा, वाऱ्यांचे झाडां वांगडा सळसळ आसा किंवा समुद्राची उडटी ल्हार आसा किंवा नळबात जो आवाज येता तो हेजो कुपांचो गडगडाट आसा. तें एक तरेचें अशें सैम जिते जिवी आमी उबे आसा, सामकें जितें. आमी खंयी म्हळ्यार ते आमचे पाट सोडिना, अशें जिते जिवी एक ते सैम आमी मुखार आसा. तो आवाज आसा तो टिकून उरूंक जाय, हो तेंचो हावेस आसा. हो जो आवाज आसा सतत टिकून उरूंक जाय मुखारी कांय शेकड्यांनी कांय हजारांनी. आनी ज्या दिसा हो आवाज थांबतलो सोंपतलो त्या दिसा मनीस जात सोंपतली. ती तांकां एक हें आसा, एक खंत आसा, कळवळ आसा. त्याचे हो जो निसर्गाचो जो आवाज आसा तो सोंपो जायना, सोंपो दिवंक जायना. निसर्गाचो आवाज सोंपप म्हळ्यार निसर्ग सोंपोवप आनी निसर्ग सोंपोवप म्हळ्यार मनशान स्वताक सोंपोवन घेवप अशें एक ताका खरपणान दिसता. आनी एक तेंगेली बरो हें आसा, मनशाले इच्छेक अंत ना. मनशाले इच्छेक आनी मनशाले इच्छेक अंत ना म्हणून म्हाका दिसता हे आमी पळयता भ्रश्टाचार म्हणटा किंवा लोकांची पिळवणूक करप अशी गोश्टी असतात. आनीक जाय कितले दिले आनीक जाय पयसो जाय पाठक जाय आनीक जाय. आनी ह्या इच्छेक अंत नाशिल्लो जो हाव आसा, हावच हो चड करून गुन्हेगार वृत्ती किंवा भ्रश्टाचाराक असो हें दिता. ते बरी एक टॉल्स्टॉय ती काणी सांगतात, कथा सांगतात. एक रशियात एक शेतकार आशिल्लो. रशियाक शेतकार आशिल्लो, ताका दिसता आपल्यालें शेत खूब कमी आसा. ताका सांगता तूं सायबेरियांत वच, थिंगा खुबशे शेत आसात. मागीर तो सायबेरिया वता आनी थंयचो तो जाणवदार ताका सांगता तुका शेत दिता, भरपूर शेत तुका मेळटलें. तूं सकाळीं सूर्य उदेतना धांवूंक लाग आनी जेन्ना सूर्य अस्तंतेक येतलो तेन्ना एक व्हडलो रावंड मारून यो आनी ते अस्तंत तेन्ना तो रावंड मेळटलो, ती पुराय जमीन तुजी. तो धांवूंक लागता इतलो धांवता आनीक शेत जाय म्हणून धांवता. म्हण निमाण जेन्ना अस्तंतेक पावता तो लागीं पावता येवूंक तेन्ना तो थकता आनी जमनीर पडटा आनी मरता. हे जे इच्छेचे जे मनशाचो जो अंत ना पळय ताका हो शेवटी एक तर तेका मरणच आसता.
त्यासाठी इच्छा म्हणत एक लिमिट असूकच जाय प्रत्येक इच्छा म्हणल्यार हाव आनी हाव असं तरेचे एक तो बरो असो लेख आसा. हेतून बरीचशी व्यक्तिमत्व म्हाका खूब आवडलात. खरीच व्यक्तिमत्व आसात. जर कोण मालवणी मामा आसा किंवा पांडुरंग साखरदांडे म्हणून एक सुंदर अशें व्यक्तिमत्व, सकारात्मक अशें व्यक्तिमत्व सुंदर आसा. आनी बरेचशे एक सोलापूरचो एक टिचर तो जाका नॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळो आसा. अशी जी तेंका एक आसा एक व्यक्तिमत्व उबी करची एक ताक आसा. ती एक साहित्यीक मुल्याची आसा. आमी साहित्य कोंकणीत व्यक्तिमत्वाचेर अशी शुद्ध व्यक्तिमत्वाचेर खूब अशी कमी पुस्तक आसात. तितली चड ना. आनी ती खरी जेती जागती किंवा हाडा मासाची अशी व्यक्ती उबी करची अशी जी एक खूब तेका एक प्रतिभेची ताक लागता. खूब म्हाका दिसता मनोज बाबान एक पुस्तक बरोवचें फक्त व्यक्तिमत्वाचेर. त्यांचे एक्रॉस जे लोक मुखार आयिल्ले बरे वायट दुश्ट श्रेश्ठ ते सगळ्या व्यक्तिमत्वाचे ते बरोचसो एक व्यक्तिमत्वाचेर पुस्तक बरोवचें आनी तें आमकां वाचूंक मेळचें. म्हाका तेंची विनंती आसा कडपां. आमी अशें म्हणटात खूब जाण की कोंकणीक दुसरे भाशेच्या व्हड भाशेचो आधार घेतल्या शिवाय आमच्या कोंकणी बरोवंक येना अशें आमचे समज आसा. तो खोटो समज तो खरो समज न्ही. हे मनोज बाबाच्या पुस्तकांत एक पोर्तुगीज उतर ना, एक इंग्लीश उतर ना, सगळी कोंकणी उतरां. जी मराठी उतरां शामक दिसता ती मराठी न्हीच म्हणत. ती कोंकणीच्या प्रकृतीक लागीं अशी आशिल्ली काही उतरां आसात. ती मराठी उतर न्ही कोंकणीचीच उतरां. पूण तांणी ते म्हाका तांकां तोखणाय दिसता, तेजें अभिनंदन करचें दिसता म्हाका. तांणी पुराय शुद्ध कोंकणीत अशें पुस्तक बरोवन काडलां. कोणीच म्हणूंक शकना कडपां ह्या भाशेचेर इंग्लिशी प्रभाव आसा, पोर्तुगीज प्रभाव आसा किंवा मराठी प्रभाव आसा, हिंदी प्रभाव आसा. हे एक शुद्ध कोंकणीतलें अशें एक बरें पुस्तक ताणें बरयलां. कोंकणी भाशे मुखाल्ल्या समाजाक मुखाल्ल्या भुरग्यांक किंवा शिक्षण संस्थांनी किंवा कोंकणी म्हळ्यार कितें कशी बरोवची, कोंकणी म्हळ्यार कशी बरोवची अशी एक तेमी देख अशी बरी अशी घालून दिल्ली आसा. शेवटी म्हाका परत हेच सांगता दिसता की नैतीक मूल्यां जो पण टिकतली मनशाची न्ही तो पर्यंत हो समाज टिकतलो. तुमकां उदाहरण सांगता. काय बरी भांगराची द्वारका आशिल्ली. काय बरी फलताली फुलताली सुखात लोक आशिल्लो. अचानक कितें जालें ते लोक एक दुसऱ्याची कुचेष्टा करूं लागले, चेष्टा करूं लागले, एक दुसऱ्याक झगडी मारामारी करूं लागले आनी शेवटीक ते व्यसनात बुडून गेले. सोऱ्याच्या व्यसनात आनी कसल्या व्यसनात बुडून गेले आनी स्वता एक दुसऱ्याक मारूनच सोंपून गेले. काय बरी भांगराची द्वारका ती कशी गेली की ज्या लोकांक नैतीक मूल्यां सोडली आनीक नैतीक मूल्याच्या भायर वागूंक लागले, अनैतीकपण वागूंक लागले आनी त्या खातीर ते आपलो ते सगळें पुराय द्वारका नश्ट जावन गेली. हो एक खूब अशें हे जर हो संवसार टिकून उरतलो तर ही नैतीक मूल्यां टिकून व्हरप खूब म्हत्वाचें आसा. आज रशियाचो तो प्रेसिडेंट आसा तो म्हाका दिसता झुजा करून असो फुरफुरता. म्हाका दिसता पुतीन तो कित्याक आनीक लोकांक तो आतां तर अटोम बॉम्ब किंवा अणुयुद्धाची धमकी दिवंक लागला. त्या मनशाची नैतीक मूल्यां कितें आसतली हो खरो संशोधनाचो विशय. कधी ताका नैतीक मूल्यां नासतलीच. जेन्ना हिटलरान दुसरे महायुध्द सुरू केले हिटलराक तर आनीक कितल्याशाच लोकांक निरपराध लोकांक मारले, जूक गॅस चेंबरार करून मारले. ह्या मनशाक घरा भितरूय कसली नैतीक मूल्यां मेळूंक नाशिल्ली आनी घरा भायरूय केन्ना नैतीक मूल्यां मेळूंक नाशिल्ली. तशें म्हणून तो तसो वागलो आनी तेणी पुराय संवसार उध्वस्त करून वचचे सामकें हेजेर पाविल्लो तो त्या शिमेचेर. अशे तरेचें आनी एक तेगेलो दोस्त आशिल्लो त्या दुसऱ्या महायुध्दांत इटलीचो मुसोलिनी म्हणून तो तर सामको नितीभ्रश्ट मनीस आशिल्लो. इतलो नितीभ्रश्ट मनीस आशिल्लो. तो जेन्ना मेलो तेन्ना तेगेल्याच लोकांनी ताका खबर चौकात हाडून उलटो टांगलो आनी त्या वेळाचेर इटलीची जी नैतीक स्तर आशिल्लो इतलो सकयल देंविल्लो तेन्ना तेचे नंतर ते फासिझम जल्माक आयले. फक्त दुसऱ्याक लुटा आनी खाया पिया अशें तरेचें तितूंतल्यान वयर सरूंक इटलीक कितलोसोच त्रास जालो.
तशें म्हाका एक हांव मनोज बाबा अभिनंदन करत सांगता की नैतीक मूल्य किंवा ही टिकून उरप संवसारात टिकून उरप खूब खूब मोलाचें काम आसा आनी ते मनोज बाब करतात हे साठी ताका हांव अभिनंदन म्हणटा. आनीक तुमी म्हाका आपयलो आनीक 4 उलोवंक दिली म्हणून हांव तुमचें अभिनंदन करता. उपकार म्हणटा. म्हणटात जे काळजन आसता तें ओठार येता. सैल सरांनी साहित्यांतल्या नैतीक मूल्यां बद्दलची गरज जी आसा ती उक्तायल्या आनी ती नैतीक मूल्यां वा ती गरज जी आसा सैल सरांच्या साहित्यांतूय आमकां वाचपाक मेळटा. देव बरें करूं सर. माचेर हाचेर आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता तांणी लेखकाच्या वतीन दिल्ली ही ल्हानशी भेट मानून घेवची. मागता मानसी हाचे लागीं तांणी मुखेल सोयरे भोवमानेस्त महाबळेश्वर सैल हांकां भेट दिवची म्हूण. तेच परी आमकां लाभिल्ले मानाचे सोयरे भोवमानेस्त प्राध्यापक महेंद्र विनायक देसाय, तुमी हे भेट स्विकारची. एमएस उच्च माध्यमिक विद्यालयाचे आदले प्राचार्य डॉक्टर NM जंबगी सर, तुम्ही ही भेट स्वीकारची. नवी दिकाचे प्रकाशक भोवमानेस्त दिलीप बोरकार सर, लेखकाच्या वतीन ही भेट स्वीकारची. देव बरें करूं. सुवाळ्याचो शेवटचो टप्पो म्हळ्यार उपकरण. शेवटचो टप्पो जावचे पयलीं आनी ती म्हाज्या वतीन मोठ्यान ताळयो जावनी. सुवाळ्याचो शेवटचो टप्पो म्हळ्यार उपकार आठोवप. हांव मागता लेखक H मनोज हांचे लागीं तांणी सर तांणी उपकाराचे उलोवप करचें. माचेर हाजीर आशिल्ले मानाचे सगळे जांचे म्हाका मना काळजाच्यान दिनवास करूंक दिसता. सगळ्यांत पयलीं मुखेल सोयरे भोवमानेस्त महाबळेश्वर, जांकां आमी ऋषितुल्य मानतात, जांकां अण्णा ह्या नांवान आमचे सारकेले मनीस पुकारतात, उलयतात, उलो मारतात, तांचो आशिर्वाद घेतात. मानाचे सोयरे प्राध्यापक देसाय सर, म्हाका सदांच उर्बा दिवपी, म्हज्या लिखनाक वाव दिवपी, प्रकाशक, दर्जेदार बिंब गोंयकारां खातीर नेमान उजवाडाक हाडपी भोवमानेस्त दिलीप बाब बोरकार, आमचे सर मूल्यां दाखयली. म्हाका याद जाता सगळ्या शिक्षणाच्या मळार चांडाळ चौकडी आसतात आनी आमच्या बरोबर म्हणजे बगर तांचे बरोबर हांवूय आसतालो खंय ना खंय. सर दिश्टी पडले म्हणटकीर आमी पुज्य जाताले आनी ताचे वर्णन सांगपाचें जाल्यार संदीप हांगा बसला, म्हजो इश्ट. नागेश बाब ओझरकार, तुकांय देव बरें करूं. खूब सुंदर अशें निवेदन तुवें केलें. ताळयांनी ताची उर्बा वाडोवची. म्हणटकच एक काम म्हजें सोंपें जालें. आतां मुखावेली येतलीं पुस्तकां करचे खातीर आमकां आनी खंय वचपाची गरज ना. ताचे पयलीं मॅडम नायक, दिपाली नायक आशिल्ली आमकां. म्हज्या खातीर आयिल्ली डॉक्टर चंद्रलेखा, आमची गोंय विद्यापिठाची आदली मुखेली, बिना
मॅडम DPRची हेडमिस्ट्रेस प्रोफेसर सेल, बालचंद्र एक्स हेडमास्टर, तांची मिसेस, कितले म्हजो इश्ट दामबाब, राजेश बेलगांवकर सर MAS कॉलेजींचे आयल्या, उल्हास सर आनी जायते सगळ्यांची नांवां घेवंक हांव रावना कित्याक आतां कळाव जाल्लो आसा. नवी दिका जिवितांत रंग भरूंक शाश्वत मुल्यां रुजोवंक सक्षम अशें म्हाका दिसलें. हें दिसपाक कारण आसा. एका म्हज्या इश्टान सदांच लेख वाचून सांगचें, ही मरे शाश्वत मुल्यां. हांव नकळो की खऱ्यांनीच ती शाश्वत मुल्यां काय ना ती, पूण एक गजाल हांव सांगूंक शकता की जेन्ना आमी शाळेंत आशिल्ले तेन्ना जंबगी सारके टीचर, एक सर म्हाका अजून याद आसा, जो आमकां सदांच नांव हांव विसरलो, स्वामी सर दिसता म्हाका, याद येना, नायरी, नायरी सर असो शिकयता मध्येच कितें ना कितें सांगतालो आनी ताजो उल्लेख खंय तरी हांवें केल्लो आसा, मे बी हांगा ना जाल्यार दुसऱ्या खंयच्या तरी पुस्तकान आसा. आनी ती गोश्ट हांव भुरग्यांक म्हजे क्लासीन पासून सांगता. ताणें सांगप आसलें आमकां सदांच, 1 अमेरिकन और मे बी 2 अमेरिकन्स ग्रेट इन्व्हेन्शन्स. दोग जेन्ना अमेरिकावाले बसतात, ग्रेट इन्व्हेन्शन्स. 2 जापनीज ग्रेट डिस्कवरीज. 2 Americans, great inventions. 2 Japanese, great discoveries. 2 Indians, great discussions. अशें ताणें सदांच सांगप. जें अजून म्हाका याद जाता. म्हणटकच आमी ज्या वेळार शिकताले त्या वेळार सिच्युएशन वेगळें आशिल्लें आनी आतांचे भुरगे जे शिकतात त्या वेळार सिच्युएशन वेगळें. आवय बापूय सगळें दितात. आमच्या वेळार कांयच मेळनाशिल्लें, पुस्तकां मेळनाशिल्लीं, याद करात. म्हाका जाल्यार पुस्तकां मेळनाशिल्लीं. आमचे 4 भाव शिकताले सगळे कडेन. कोणाक म्हणून आवय दितली पुस्तकां हाडून, उसणी मागून घेताली. तूं मरे म्हाका 8वेची दी, हांव तुका म्हजे 7वेचे दिता. एक्सचेंज, बार्टर सिस्टम. आतां ती बार्टर सिस्टम ना आनी जाका लागून नितीमुल्यां देंवूंक लागल्या. नितीमुल्यांची पायरी वयर चडपाची ना, ती आतां देंवूंक लागल्या. ते कोणें तरी खंय तरी ही जी चाल आसा ती मुखार व्हरूंक जाय आनी आमचे सारके शिक्षकूच ते करूंक शकता. दिलीप सर म्हणटा त्या प्रमाण देखून हांव हे अशे तरेचें लिखाण करतां. कविताय बरयतां, ती गजाल वेगळी. आनीक एक उर्बा दिवपा सारकें म्हळ्यार वृक्ष प्रश्न जो सरांचो बूक आसा तो परत परत हांव वाचतां. केन्ना केन्ना जेन्ना मन विरूस जाता त्या वेळार हांव तो वाचतां. रवींद्र बाबाचे पुस्तकां वाचतां ज्या वेळार म्हजें मन विरूस जाता त्या वेळार. आनी त्या वाचनांतल्यान, त्या लेखांतल्यान म्हाका उर्बा मेळटा की हांवें कितें तरी करचें. हे कोंकणीच्या मळार आशिल्ले आमचे मुखेली म्हालगडे, तांच्यांनी जी वाट करून दिल्या ते वाटेर कोणें तरी चलूंक जाय. आनी ही पिळगी आमचे सारक्या मनशांनी जर फुडें व्हेली ना, जावं हे पिळगेक आदार दितले जाल्यार मुखार गेले ना जाल्यार खंय तरी आमी फाटीं पडटले. इतलेंच सांगून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. वचच्या पण तुमी बसूनच रावा 2 मिनटां, सगळ्यांक एक प्रत दिता, ती घेयात आनी चड वेळ घेना, वेळ जाल्लो आसा. देव बरें करूं म्हणटा आनी परत मेळुया. हे अशें परत मेळुया आनी अशें पुस्तकां जर दिलीप बाब आमकां मदत करूंक तयार आसा, तांचे मस्तीन नवीन पुस्तकां काडया. देव बरें करूं. मना काळजांतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं.